सगळ्यांक देव बरी सांग जावन येता आनी हॅप्पी चिल्ड्रन डे. आयचे वॉकिंग ट्रॅक पेवर्स प्लस CCTVचे इनॉग्रेशन आयच्या आमच्या सांगाताक आसा आमचो MP कॅप्टन विराटो फेर्नांडीस, एक्स MP फ्रांसिस्को सार्डीन, जिल्हा पंचायत मेंबर जुलियो फेर्नांडीस, अंबेगाचो सरपंच अलेक्स, प्लस आमचो चिंचणीचो सरपंच फ्रँक, प्लस एक्स सरपंच आसोलनाचो सरपंच आयवन, गव्हर्मेंट ऑफिसर्स, PWD रिपोर्टर्स आनी म्हज्या मोगाळ भावन भयणी. आंबेली पंचायत एक धाकटी विलेज पंचायत. चड जमीनय ना, आमची शेतां आहाय, न्हंय आहाय, दोंगर आहाय, लिमिटेड रिसोर्सूय आहाय. चड डिवेलॉपमेंट करता जाल्यार पंचायतीचो फंडूय आसना. कितेंय जाल्यार डिवेलॉपमेंट करता जाल्यार आंबेली पंचायत दुसऱ्याचेर डिपेंड रावपाक पडटा. कित्याक हांवूय हे पंचायतान 10 वर्सां जालो. पण गव्हर्मेंट फंड घेवपाक पडटा. कितें स्पेशल ग्रांट येयलो जाल्यार कितें बारीक प्रोजेक्ट करपाक ना ना GIAचेर ना जाल्यार MLA फंडाचेर MLA प्रपोजल पेन पास करपाक पडटा. MP फंडाचेर असली ते प्रोजेक्ट घेवन आंबेल्यान कितें डिवेलॉपमेंट करपाक मेळटा. पयलीं थोडें डिवेलॉपमेंट जाल्लें DAचेर पंचायत हाडल्यान रूम, थोडे GIAचेर थिंगा SP हॉला थोडे कॉम्प्लेक्स, एक GSIDCचे फुटबॉल ग्रावंड, हे थोडे गव्हर्मेंट फंड घेवन डिवेलॉपमेंट जाल्लें आहा. पूण आयज जेन्ना चडशें म्हाका दिसता पयलें MP फंड चडशें आंबेल्यान कितें यूज जाला म्हणून शाबासकी दिता. आयचे हे 2 प्रोजेक्टां CCTV आनी वॉकिंग ट्रॅक पेवर्स घेतले ते MP फंडाचे हे तुमी घेतले म्हणून शाबासकी तुमकां. कित्याक दोनूय प्रोजेक्ट इम्पॉर्टंट. CCTV आतां कितें घडटा ते CCTV जाय पडटा. आतां 2 वार्डांक घातला सगळी आपली विलेज पंचायतांक घालपाक जाय. आनी हे वॉकिंग ट्रॅक हे केला चोवपाकूय बरो दिसता, तेन्ना यूजय जातलो. सो असलें डिवेलॉपमेंट बरें डिवेलॉपमेंट सगळें जावपाक जाय आनी तेच्या मुखारय हें डिवेलॉपमेंट जातलें, खंयच्याय फंडांतल्यान जातलें. सो सगळ्या सरपंचाक शाबासकी दिता. पूण MP फंडाचे ऑफिसरांक एक प्रोजेक्ट कॉन्ट्रॅक्टर सगळ्यांक शाबासकी दिता. हे तुमी प्रोजेक्ट घेवन आयचे आंबेल्यान केलो. डिवेलॉपमेंट म्हणटा एक कंटिन्युअस प्रोसेस आसता आनी गव्हर्मेंटूय एक म्हणटा कंटिन्युअस. आयजो आसता हालतो आसता. डिवेलॉपमेंट कोण केलो तें चालूच उरता. पूण आयज हांवें नोटीस केलो जाल्यार म्हाका मातशें आयज दूख लागल्या. तें हांव म्हाका दूख लागलो म्हणून सांगता. कित्याक आयज एक इनॉग्रेशन 2 फातर आहाय. 2 फातर आहाय आनी दुसऱ्यान डिफरंट नांव आहाय. एक प्रोटोकॉल म्हूण आसता. आयज तुमी चीफ गेस्ट म्हणून हाडा पूण तेजें नांव सकयल हांवें. हें अशें जावपाक शिरीपण. MP फंडाचें म्हाका दिसता हांव नको कलेक्टरान हें परमिशन दिलां जाल्यार कॅप्टन केन्नाय एक इनॉग्रेशन ब्रेक करता जाल्यार एक परमिशन घेताय. आमी आमच्या डिपार्टमेंट वता एप्रुवल घेताय. तुमी कलेक्टरान एप्रुवल दिलां काय हांव नको. कित्याक ते प्रोटोकॉल थिंग फॉलो जालो ना. कित्याक कोण येयला चीफ गेस्ट येयलाय म्हाका दिसता पळय म्हणजे कोणा तांकां कोणा नांव आसपाक जाय पूण ताका कोण येयला ताका रिस्पेक्ट आसपाक जाय. डिवेलॉपमेंट जालो म्हणून हे प्रोटोकॉल सांबाळपाक जाय. म्हाका दिसलो म्हणून हांवें सांगलो कितें जालें. कित्याक फंड कलेक्टर MP फंडाचें गव्हर्मेंट येतले वयतले कोण MLA आसतलो आसपा नाय हें चालूच उरतलें. पूण जें कितें आहा आतां ते प्रोटोकॉल एक फॉलो जावपाक जाय. सो ही फकत कित्याक हांवें फ्री चोयलो ना अशें करून म्हणजे डिपार्टमेंट इनोव्हेशन आपल्या गोंयांत म्हाका दिसता अशें आपल्या संवसारांत एक प्रोटोकॉल गव्हर्मेंट प्रोजेक्टाचो एक प्रोटोकॉल आसता. हांव नको कॅप्टनाक कशें दिसता तें पूण म्हाका दिसता म्हणून हांवें सांगलें. सो आनीक एक फावटी शाबासकी पंचायताक कित्याक हो प्रोजेक्ट तुमी केलो म्हणून. देव बरें. देव बरें करूं सर क्रूज सिल्वा. आतां मागता आमचे एक्स MP साउथ गोवा श्री फ्रांसिस्को सार्डीना लागीं आपली 2 उतरां उलोवं.
साउथ गोवा MP कॅप्टन गिर्यात, तेच भशेन तुमचो आमदार, तुमचो सरपंच जिल्हा, शेजारचे सरपंच, आमचे एक्स काउन्सिलर, हांगा जमिल्ल्या म्हज्या मोगार भावंदो, भयणीदो आनी भुरग्यांदो भरपूर उमेद भोगता आयज जायते तेंपान तुमच्या गांवांत भेट दिवपाक। आनी म्हाका उगड आसा जेन्ना मानू MLA आशिल्लो आनी हांव तेन्ना पंचायत रुरल डेव्हलपमेंट मिनिस्टर, तेन्ना आमी हो पंचायत आमी बांदिल्लो आनी आयज म्हाका एक सोयेक मेळ्ळो दुसरी ओस बांदिला ताजें इनॉग्रेशन करपाक। पूण म्हाका एट द सेम टायम हांव सांगूंक सोदता MLA तुमी पयलीं जावन जावपाक जाय, आमकां एक फॉर्म आहा MP लेड स्कीम एक फॉर्म आहा आनी ताजेर कितकून हें बरोवचें तें आस पडना, सगळ्यांची नांव एक कडेन घालपा हांव। फाल्यां म्हाका कोणें फोटो काडून धाडल्यार म्हाका हांसूंक नाका, ती म्हणल्यार कोणाच्या MPन तें सुरू केल्लें काम मागीर कोण इनॉग्रेट केलां हें त्या फॉर्माचेर आहा। आतां सरपंचांची म्हाका नांव घालपाक जाय आसलें, पूण आनी तांकां हें कर म्हणलें फातोर करून तेजेर काड। सो हांव सांगूंक सोदता MLA दुसपाटी जावन जाव आनी पळय। सो प्रोटोकॉल सगळ्याक आहा, आमी आयचो MP हांव एक CM, तुमी म्हाका 4 फावट निवडून दिलो आनी 6 फावटी हांव MLA, हांव 5 मंत्री, स्पीकर, चीफ मिनिस्टर, लिडर ऑफ द ऑपोजिशन, हो सगळो तुमी म्हाका सोयेक दिलो। पूण आयज हांव एक्स MP, पूण जेन्ना हें हांवें केल्लें आनीक कामां आसात म्हजी। आजचो कुंकोली गांवांत हांवें तांकां जीम दिलो, तांकां एक हर्स वॅन दिलें, हिंगा कारगोसी हांवें एम्बुलन्स दिली, सगळ्याक खात्र्यो घाल्या, थोडे पंचायत येवंक ना, सो म्हजो दुनियाव ना, पूण मुकोडे फांड जे आशिल्ले सगळे हांवें लोकां खातीर काबार केल्ले आसा। 7 स्कूटर दिल्यो, 3 व्हिलर्स आमच्या हँडिकॅप हायतांक, म्हणजे म्हाका सोयेक मेळ्ळो की तुमी म्हाका इतले पाद निवडून दिलो। आयज म्हाका खोशी भोगता कित्याक जायते तेंपान हांव तुमचे पंचायतांत येवन आनीक एक म्हाका तुमच्या लोकां खातीर काम करूंक मेळ्ळें। आतां हांव कुटोकार, पूण आमी सगळे आयज गोंयकार, हांव कित्याक सांगता ही जी ओस जाल्या ती आतां पंचायताचेर दिवं नाकाय, तुमी ताजो केअर घेवपाक जाय। ह्याचे गांवचे खातीर ही ओस केल्ली आसा। आयज व्हडलो दीस आमच्या देशांत जवाहरलाल नेहरू जाल्लो तो दीस, आनी देखून आयज तो आमी चिल्ड्रन डे म्हणून मानतात। ताणें म्हणलें की आयचे आमचे भुरगे जे आसात ते फाल्यां ते देश ते चलयतले, पूण ते तरी सारको चलयतलो जाल्यार मायन पायन ताका बरे भशेन सारके बुदीन वयर काडपाक जाय। ते हांव आवय बापायक उलो मागता, थोड्यांचे भुरगे काबार जाल्ले आसात, थोड्यांचे भुरगे वयर सरलेले आसात। न्हय फकत भुरग्यांक लागून न्ही, हें आवय बापायचेरय डिपेंड जाता। तुमकां तरी तुमचे भुरगे व्हडले जावपाक जाय जाल्यार तुमी तांचेर लक्ष घालपाक जाय। आयज आमी पळयल्लें आसा गोंयांत कितें जाता तें। आतां जॉब स्कॅम, पयशे घेवन जॉब दिवपाक, हांव म्हणिना आमी सरकारी आसात, कितें कितें जाता अशें तशें वांकील जाता, पूण हे भाशेन आमी केन्ना पळोवंक ना। म्हाका फाटले नियरली 45 years आमकां गोंय चलोवपाक, राजकारण करपाक लोकांनी आनी देवान आमकां सोयीक दिलो, पूण असलें आमी केन्ना आयकूंक ना। तेन्ना तुमचे कडेन उलो मागता हांव, जेन्ना तुमचे नोंदणी मुखार येता आनी गोंयच्या खातीर तुमची केन्ना गरज पडल्यार फाटीं सरो नाका। आमच्या गांवांत कांय न्ही, दुसऱ्या गांवचे आमी पयलो तुमचो गांव
आनी मागीर आमी गोंय सांबाळपाक जाय. त्याच बरोबर पंचायतांत जावं दुसरे आमचे सरपंच आसात, हांव तांकां उलो मागता. ते जे पळय आमचे आतां विलेजीस जे आसात थिंगा मेजर प्रोजेक्ट येवपाक दिवपाक आमी शक्य दिनाकात. आतां गुतांनी आमी कितले आतां हिंगा वयर तेज भाशेन